कुंकळे मतदारसंघातल्या यूपी विधानसभा वेचणूक एक आपूणच जनतेचा उमेदवार म्हणून वेचणूक लढयतलो असा दावा काँग्रेसीचे फुडारी एल्विस गोम्स हांणी केलो। आपूण अजून काँग्रेसीतूच असून कुंकळेच्या नागरिकांनी आपली उमेदवारी जाहीर केल्या। ह्या विशींचो संदेश काँग्रेसीच्या हायकमांडा मेरेन लेगीत पाविल्ल्याचे एल्विसान सांगले। ऐका। काँग्रेस सोडलोय का काँग्रेसी असतो? ते 100 कोटी दिल्या म्हणटा काँग्रेस प्रेसिडेंट, तुका बेगीन मेळ्ळा? काँग्रेस प्रेसिडेंट कितें म्हणटा तो जाणा। आय हॅव नथींग टू से अबाउट हिम। पण दुसरो एक पॉलिटिकल फॉर्मेशन जाता तें सगळ्यांक तुम्हीच जाहीर केलां बेगीन। पळोवया कशें जाता तें। आय हॅव नथींग टू डू विथ दॅट। म्हणून आय एम नायदर हियर नॉर देयर। पीपल्स चॉईस। पण काँग्रेसी तिकेट बी डिमांड करतलो तूं कुंकळे? लोकांनी सांगलां तांकां, लोकांनी आमच्या सांगलां की तुमी चिंतता तेन्ना चिंता की आमी स्थानीक, आमकां आमच्या लोकांची बरी म्हायती आसा, कितें लोकांची गरजो आसा ती खबर आसा, आमकां तो पल्स खबर आसा, आमी ते मातयेंतले आनी त्या कारणाक लागून आमच्या मनशाक दिवची, तितून म्हाकाच दिवची अशें कांय ना, आमच्या मनशाक दिवची। ते कोटींतली काय मेळना तुका? ना।